आयजूच हांव महसूल खात्याचे मंत्री आंतानासियो मोन्सेरात हांचे कडेन सकाळीं 11:15 उलयलो. तांकां उगडास करून दिलो की जोगलावण्याक लागून प्रमाण वाडलां. जायते कडेन गोंयांत विजो कोसळून लोक मरपाक लागल्या, गोरवां वासरांय मरपाक लागल्या. अचकीतपणान हें जोगूल पडटा आनी मनशांक नुकसानी जाता, घरांक नुकसानी जाता, मालमत्तेची नुकसानी जाता. हाजे खातीर भारत सरकारान नॅशनल डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीन NMDA मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात. तांचो उगडास तांकां करून दिलो आनी मागीर तांकां सांगलें हांव धाडटा ते सगळे गायडलायन्स कर्नाटकान स्टेट लायटनींग एक्शन प्लॅन केला तो तुमी वाचात. तुमचे IAS ऑफिसर संदीप जेकविसांक जागे करात. तांणी कांयच करूंक ना ह्या बाबतींत. म्हणटकीच तांणी मान्य केलां की आपूण कितें तरी करता म्हणून आनी सगळ्या घराचेर लायटनींग कंडक्टर्स म्हणटकीच त्यो सिस्टम्स आसता लायटनींग प्रिव्हेन्शन जोगूल पडूंक जायना म्हणून ते प्रायवेट आनी पब्लीक बिल्डिंगेचेर जे उंच आसात 8 मीटर, आतां तुमी जगलावता ते पळयलां आसतले फाटल्यान. म्हणटकीच हे जगलावण्याक लागून आतां हें प्रमाण वाडपाचें आसा आनी वीज पडपाचें प्रमाण वाडपाचें आसा. येता त्या कांय दिसांनी तुमकां म्हजो हो युट्यूबा वयलो व्हिडिओ उगडास जातलो जेन्ना वीज कोसळून गोरवां वासरां जनावरां मनीसय बी जखमी जातले, मरपाक लागतले. तेन्ना कळटलें लोकांक की आतां हे बिल्डिंगेच्या वयर जे लायटनींग अरेस्टर्स, हे लायटनींग प्रिव्हेन्शन सिस्टीम, लायटनींग बोल्ट ते बसोवपाची गरज आसा. त्या बाबतींत सरकारान कांयच करूंक ना जागृती करपाक. म्हणून बाबूश मोन्सेरात जांकां हांकां म्हणटात, हांव तांकां आंतानासियो मोन्सेरातूच म्हणटा, तांणी फोन घेतलो म्हजो. सगळें आयकलें आनी आश्वासनय दिलें की आपूण एक नोट तयार करून तो सरकाराक धाडटा आनी तांकां हें कितें उपाय करपाचे येता त्या पावसाळ्यान भितर की जोगूल कोसळून नुकसानी जावंक जायना म्हणून लोकांनी कितें करपाक जाय. सरकारी आनी प्रायवेट व्हडले उंच इमारती आहा ताचेर कोणें बसोवंक ना जाल्यार लायटनींग अरेस्टर्स जे असतात ते बसोवंक जाय. हांवें तांकां विचारलें तेन्ना महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांणी म्हाका सांगलें की तांची जे स्कूल आसा सेंट मायकल ताळगांव ताजे वयर तांणी असोच विद्युत निरोधक बसयला. ताका लागून विजेचो धोको जोगूल पडपाचो त्या शाळेचेर उणो जाला अशेंय सांगलें तांणी. हांवें सांगलें की तुमी मंत्री म्हणून जर तुमकां खबर आसा की इतल्या व्हडल्या बिल्डिंगेचेर ताळगांवच्या तुमी जर लायटनींग अरेस्टर जर बसयला जाल्यार तुमी मागीर बाकीच्या पब्लीक आनी प्रायवेट उंच बिल्डिंगेचेरय ते बसोवपा खातीर गायडलायन्स आनी नोटिफिकेशन काडूंक जाय. तें तांणी काडपाचें आश्वासन म्हाका दिल्लें आसा. कित्याक ह्या वर्सा म्हज्या कोतान तरी आतां जें प्री मॉन्सून आमी हें पळयतात वादळ भायर, आयज म्हापशांत 40 मिलीमीटर पडलो पावस आनी आतां हें तुमी पळयलां भायर केदो व्हडलोय जालो तो. आनी हाका लागून आमचे सगळे TV बी खराब जावंक शकतात. कित्याक एक जेन्ना जोगूल पडटा, हें पळयात, हें आतां तकलेर आसा वादळ. म्हाकाय भंय दिसता हांगा बसपाक आनी मोबायल घेवन हातांत. कितें जायत केन्ना सांगूंक जायना. मोबायलांतल्यान सुद्दां आतां लायटनींग बोल्ट वचपाक शकता, इतली परिस्थिती वायट आसा. आमच्या बिल्डिंगेचेर तर अजुनूय लायटनींग अरेस्टर बसोवंक ना. आमी फक्त चर्चा करीत आसात आनी कितल्याशाच हांगा तुमकां म्हापशांत आनी इतर शारांनी सुद्दां दिसतलें की लोकांनी थंय मालकांनी पर्वा करूंक ना. म्हणटकीच सगळ्यान उंच जे स्ट्रक्चर आहा ताका पयलीं तो टच जाता. लायटनींग हें आसता तो प्रवाह आसता, तो प्रवाह पयलीं ताका टच जाता आनी ती सगळो तो इलेक्ट्रोमॅग्नेटीक वेव फोर्स आहा तो इलेक्ट्रो हातून ते सगळे इलेक्ट्रॉन जमनीन वतात मागीर. कित्याक जमनीक तशें तांचे इलेक्ट्रोस्टॅटीक चार्ज आसता, पॉझिटिव्ह नेगेटिव्ह. सो अवकाशांतली जी आतां तुका उदकाक लागून जी इलेक्ट्रीक चार्ज जो तयार जाता पयलीं पावस सुरू जावच्या पयलीं मॉन्सूनचो, मागीर तुमकां जुनान जुलय ऑगस्टान तितलो दिसना. पावस वतनाय बी परत्यो जोगलावणी सुरू जाता, कानठळे बसतात, कानान दडे घालचे पडटात अशे. आनी आतांय बी तसोच आतां हांगा बादली जोगलांचो हांगा हें सुरू जाला आतां. हो सगळो आसा तो चमत्कार आनी तो आतां वाडत वचपाचो आसा. आनी आतां बातमी वाचूंक मेळटल्यो, हांगा वीज पडली, थंय वीज पडली, झाडार पडली, माडार पडली, चर्चीर पडली, देवळार पडली,
कोणाचेर पडली, गोठ्यार पडली, हें नुकसान जालें, तें नुकसान जालें. पूण हें नुकसान टाळपा खातीर कितें करूंक जाय ताचेर चर्चा हांवें आज मुख्यमंत्र्यांच्या अधिकाऱ्यां कडेन आनी आज महसूल मंत्री जे उपाध्यक्ष आसात स्टेट लेवल डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीचे तांचे कडेन चर्चा केल्या. एक सायंटिस्ट म्हणून केल्या. हाजे पयलीं ती सुदीन ढवळीकर हांचे कडेन केल्ली, पूण मागीर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडच्यान म्हाका कळ्ळें की तांकां चड अधिकार ना, ते फक्त इन्स्पेक्शन करतात. कोणें लायटनींग कंडक्टर बसयलो जाल्यार तो सारको आसा काय ना हे तपासणी करपाचें, आनी हें खरें काम आसा तें स्टेट डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी, हे कलेक्टर नॉर्थ गोवा सावथ गोवा करतात कितें हो प्रश्न येता. हे फक्त मिटिंगो घेता, आदेश दिता आनी फुडें कांय जायना. हें आमी पळयल्लें आसा. कित्याक ते फिल्डांनी खंयच दिसना हे कलेक्टर भोंवता आसतना फ्लडिंग किंवा जो पारोडा जावं कोण सावथ गोवा प्रत्यक्ष वचून थंय कोण कितले पळयतात ते केन्नाच आमकां दिसनात. मिटिंगो एसी हातून हॉलान घेवन बसून चालूच आसा आनी सजेशनां कोण घेत ना, फोनूय उबारना हे कलेक्टर्स आहात ते. म्हणटकीच मागीर प्रॉब्लेम निर्माण जाता की सांगतलो कोणाक म्हणून आज सकाळीं मिनिस्टराकच फोन केलो. एकदां लागूंक ना, दुसरे फावटी लागलो. ताका सरळ सांगलें हांव कित्या खातीर हें करता ते. लोकांचे मागीर जीव वाचोवया आमी ह्या वर्सा. वीज पडून लोक मरूंक जायना, गोरवां वासरां मरूंक जायना, हाजी आमी मागीर इल्ली काळजी घेवया. ताच्या खातीर मागीर अशें करचें पडटलें की तुमच्या सरकारान कर्नाटक आनी केरळ आनी बाकीच्या राज्या भशेन स्टेट लायटनींग एक्शन प्लॅनच करूंक ना. आनी तो बसून कितें करता कळना. संदीप जॅकवीस थंय महसूल अधिकारी, तो फोन सुद्दां म्हजे घेना. फोन वाजलो की कट जाता, फोन वाजलो की कट जाता, अशें चालू आसा. ताजें कितें घोडें मारलां हांवें तेंच कळना. तो परतून आतां मोबायलाचेर फोन रेकॉर्ड ताच्या कामतीचो जालो जाल्यार सुद्दां तो परतो ताका जाप दिवपाक फोन करना. इतली परिस्थिती IAS ऑफिसरांची गोंयच्या आसा आमच्या. हांकां कोण जाप विचारतलो तें कळना. आनी हाका आतां त्याच खात्याचेर आतां अर्बन डेव्हलपमेंट हांगा कितलीं वर्सां दवरतले तुमी, सरकाराक तेंय विचारपाक जाय. ताका बरी खाती दुसरी दियात ज्या जाग्याचेर तो आमचे फोन घेतलो अशें दिसता म्हाका. आनी मागीरच तें सुदारतलें सगळें. हे मिनिस्टरूय मान्य करता, पूण ताच्यान आतां 11 म्हयने उरल्यात आतां असेंब्ली इलेक्शनाक. म्हणटकीच सगळे कडेन आनंदी आनंद आसा. आनी आतां तुमी हे व्हिडिओ मुद्दाम तसोच सांबाळून दवरात. जेन्ना लोक मरूंक लागतले वीज पडून, जोगूल पडून, तेन्ना नंदकुमार कामतीन युट्यूबाचेर घाल्ल्या ह्या व्हिडिओचो उगडास काडात. आनी हांवें मंत्र्याक आज 18 मेक सकाळीं 11 हांवें जें कितें ताका सांगलां ताजो उगडास काडात. मंत्र्यान म्हाका नोट घालून उपाय घेता म्हणून आश्वासन दिलां ताजो उगडास काडात. आनी धन्यवाद दियात की हांवें हें सगळें जावच्या पयलीं आज 18 मेक मॉन्सूनचो पावस जुनान सुरू जावच्या पयलींच सरकाराक जागे केल्ले आसात. हेंय बी रेकॉर्डाचेर हांव दवरतां. आनी हें म्हजें आज रातचें केल्लें हांगा म्हापशांतलें निवेदन सोंपयतां.